अजय बाब, आज तुम्ही डोर टू डोर कंपेनिंग करता, रिस्पॉन्स कसो आहा तुमकां? न्ही, आमी गेल्ली जेन्ना तिकीट मेळटे जवळ जवळ 8-10 दीस जाले डोर टू डोर प्रत्येक कडेन वतात आनी सगळ्याक हांव पावना आशिल्ल्यान म्हाजे प्रत्येक बुथार कार्यकर्ते जे 23 बूथ आहात तितल्याक तेंचेर जे म्हणा गांवडोंगरी, खोतीगांव, पैंगिणी आनी लोलये पंचायतीक डोर टू डोर हे करतातच. रिस्पॉन्स कसो आसो ह्यो तुमी आतांच आमकां पळयला आसतलो. आमी लोलयेचो शेवटचो वार्ड भोंवता आतां म्हळ्यार कितें इतले दीस लोलयां सगळी पंचायत कवर करता आतां शेवटी हो आमगेलो माशी वाडा आनी तो आज आमी कंप्लीट केल्लो आसा. रिस्पॉन्स कसो आसता तुमी पळयल्लोच आसा. म्हाजे बरोबर टोटल सरपंच, उपसरपंच आनी टोटल मंडळ आसा. माजी सरपंच आनी जिल्हा पंचायत मेंबर प्रणालीबाई आहा, वल्लभ बाब आसा, बाकीचे हे सगळे आसात जे कार्यकर्ते जेणी पार्टी लागून आनी आमकां लागून गेली कित्येक वर्सां त्रास काडल्यात.